बरोबर चड चड पडटा. पयलो अंक सोंपला नाटकाचो. दुसरी नोटीस इशू केल्या फाल्यां येवपाची, because I protested की हांव 11 सुमार येवन आतां 4 जाले ऑलमोस्ट. स्टेटमेंट एक करता, 2 करून 4 करून अशें 4-5 स्टेटमेंटां स्टेटमेंट डायरेक्शन्स येता कितें विचारपाचें तें. It is apparent that this investigation is controlled by Bharatiya Janata Party. जशें हांवें पयलीं सांगलां तशें परत एकदां सांगता, before I could get out म्हाका आनी एक समन्स इशू जाल्या टू अपियर टुमॉरो अगेन. म्हणल्यार एक विटनस म्हणून आज हॅरेसमेंट जो करता, it is surprising. आनी परत एकदां सांगता, it is not coincidence that after I am called here, म्हाका हांगा आपयल्या उपरांत आज पुलीस डिक्लेअर करता की आमी सिद्दीकीक अरेस्ट केल्लो म्हणून. 2 दीस पयलीं, 2 दीस पयलीं केल्लो काय 4 दीस पयलीं केल्लो, we really don't know. News is that he was arrested on 17th or 18th आनी ताका पुलिसांनी खंय तरी कस्टडीन दवरिल्लो, ताका ताजो वापर करून घेवपाक ऑपोजिशनाचेर आनी म्हजेर. ह्या गोश्टीक खंयच्यान आमकां न्यूज मेळ्ळो ही गोश्ट, their only intention is to find out how we got the information of what has happened in crime branch. Statement ताणें जो इशू केला तो सोशल मिडियाचेर म्हाका दिसता तुमच्या हाजेरूय आयला, वेर he says that की आपूण आपल्याक पळोवन पुलिसांनी व्हेलो आनी he says की आपल्याक एक व्हिडियो रिलीज केला ताणें, तातूंत सांगता की तो हे व्हिडियो म्हाका धाडल्या, he sent it to me आनी 17 तारीख हांवें ते एडिट केल्या म्हणून. 15 तारखेक जाल्ले व्हिडियो हांव 17 तारखेक कशें एडिट करपाक शकता हो एक प्रश्न आसा. सो कोणी जे ताका व्हिडियो करपाक लायला आनी पयले व्हिडियो जर पळयत, पयल्या व्हिडियोनी तो चश्मा घालून ना, he is not wearing spectacles. In these videos which is this video which he has released, he is constantly looking at something with glasses. Simple गजाल हांव तुमकां घालून दाखयता ग्लासीस, तें म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराक कळपाक जाय. म्हाका जी गजाल नॉर्मली हांव मनांतल्यान उलयता, म्हाका आजून पर्यंत चश्मा नासलो, गरज नासली, पूण if I am looking at something where I can't read properly then I have to constantly look like that. अख्ख्या व्हिडियोन असो दिसता, पळयला आसतलें तुमी. So I leave it for the people of Goa to जज what is BJP up to. I have nothing more to say as far as this crime is concerned. SITन कोण गुंतल्यात, तांणी कोणाची नांवां घेतली, SP crime आसूं, DYSP Suraj Alarkar आसूं किंवा आमचो जोशुआ डिसोजा आसूं, who is deputy speaker of Bharatiya Janata Party. ह्या तिगांकय ह्या 8 दिसां भितर केन्नाच पुलिसेन आपोवंक ना आनी ना ताका क्रायम ब्रांचान आपयला. आनी ह्या क्रायम ब्रांचाच्यान कस्टडीन आसतना सुलेमान सिद्दीकी सोमारा, मंगळारा, बुधवारा हो व्हिडियो रिलीज करना, आज करता जेन्ना म्हाका हांगा पुलीस स्टेशनार समन्स धाडटा विटनस म्हणून. म्हाका दिसता हें सगळें आमकांय कळपाक, गोंयकारांकूय कळपाक कोणूच पिशें ना. तेन्ना सरकाराक जर दिसता की म्हाका हांगा अरेस्ट करपाक जाय, then don't do this, send me warrant today, I will come myself and get myself arrested. कारण आतां हें चड जाल्लें आसा, कारण परत हें समन तुमी धाडटले, आज ताका हाडटले गोंयांत, ताजे कडल्यान कितें कन्फेशनल स्टेटमेंट घेतले, ताजे कडल्यान कितें रेकॉर्डिंग करून घेतले, ताजे कडल्यान कितें मोबायल कितें तरी करून घेतले आनी फाल्यां म्हणटले हांवें पळय ह्या अमिता अगेन्स्टान स्टेटमेंट दिल्या, सो ताका आतां अरेस्ट करपाक जाय. कित्याक इतले त्रास घेता? फटींगपणांत करपाचें आहा, फाल्यां करनाका, आयजूच करा. I am willing to come, you arrest me, I will not stop raising voice against this government. ना आमचे आमदार जे हांगा आसा, पयले सुवातेर हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, जे आमचे व्हॉलंटियर्स, आमचे लिडर्स, आमचे दोगूय आमदार बाब क्रूज, बाब वेन्झी, विजय सरदेसाय बाब, तांची टीम, अमित पाटकर तांची टीम, जितेश कामत ताची टीम, मागीर आमचो समील वळवयकर ताची टीम आनी वेगवेगळे जे लोक एक्टिविस्ट जे आसा, जुजे फिलीप आयलो हांगा, हांगा कितलेशेच एक्टिविस्ट आसा गोंयचे जे आज सपोर्ट दिवपाक आयले. हातल्यान एक गोश्ट म्हाका बरी बरी लागली की at least morally they know that there is nothing wrong that I have done as far as this crime is concerned. ह्या क्रायमान ह्या प्रॉपर्टी भितर कोण गुंतल्या हे ताणें स्वताहून ताज्या तोंडान सांगलां. Government is only trying to investigate की हे सगळे म्हजे कडेन कशें आयलें. I have told them the manner in which has come. Video 17 तारखेक एडिट करपाक हांव गोंयांत नाशिल्लो, व्हिडियो 15 तारखेक आयिल्ले ताजे, जे 15 तारखेक आयिल्ले व्हिडियो बाब सुनील कवठणकारान तुमकां दिले आनी DGPकूय दिले. जर आमकां एसिस्ट करपाचें नाशिल्लें क्रायमाक, एक एक्यूज तो who is an absconding accused, जर ताका अरेस्ट करपाचो जर आमकां इंटेन्शन नाशिल्लो जाल्यार we wouldn't have given that video to DGP. ते आमी सोशल मिडियाचेर घालूं शकताले, पूण हें आमी करूंक ना. आनी we have assisted in getting him arrested in this crime. आनी ताजो प्रोबेबली आज म्हाका पुलीस गिफ्ट दिता बाय हॅरेसिंग मी. खंयचोच गोंयकार, खंयचोच जो एक विटनेस आसा फाल्यां पुलिसांच्या भानगडीन पडचो ना, झक मारूं म्हणटलो, क्रिमिनल पळोवन गेल्यार जाता. आमी जर एविडन्स दिलो जाल्यार आमकां अरेस्ट करतले, आमकां त्रास करतले. हो मॅसेज आज गोवा पुलीस लोकां मुखार धाडटा. That is why before I could come out they have given me another notice to come tomorrow, and I am sure what is the consequence of this. हळू हळू एविडन्स बिल्ड करून प्रोबेबली फाल्यां फटींगपणाचो एविडन्स क्रिएट करून फाल्यां म्हाका अरेस्ट करतले. I will come and surrender myself. Don't take all this trouble. As I said, I will repeat myself, I will surrender. कितल्यांक कितल्यांक आपयला फाल्यां? फाल्यां 11 आपयला. सर, तुमकां इंटरोगेशनान आयज कितें क्वेश्चन केलें? म्हाका कसली इच्छा आसा रे सरकारा विरुद्ध उलोवपाक? म्हाका सुलेमान सिद्दीकी जाय. सरकारा विरुद्ध उलयतात आमी, आमचे आमदार उलयता, आमचे लिडर्स उलयता. दर सेकंड दिसा आमी जे सरकाराची जी करप्शनाचे इशू आसा ते आमी स्वता काडटा. ते काडपाक म्हाका सुलेमान सिद्दीकी कित्याक जाय? आनी सुलेमान सिद्दीकी हांवें पळोवन धाडलो काय हांच्या पुलीस डिपार्टमेंटान पळोवन धाडलो? They are trying to cover up their lapses, they are trying to cover up the footprints of the crime. कोणाचे तरी एक बापायन क्रायम केल्लो आसा who is related to BJP. त्या बापायचो जो क्रायम आसा तो लिपोवपा खातीर ती घाण आज तांचेर उसळटली, ती लिपोवपा खातीर भारतीय जनता पार्टी एक कर्म करता. That video is made, it is made. Understand one thing, तो व्हिडिओ जर तो व्हिडिओन तो म्हणटा 17 तारखेक आपल्या व्हिडिओ धाडलो आनी 17 तारखेक आपूण तो मॉर्फ करून हांवें घालो म्हणून. व्हिडिओ 15 तारखेक तुमच्या मुखार आसा. सो 17 तारखेचो आयलो खंय? सो it is obvious तो तो वाचता, ते वाचपाक दिला ताका, ताणें वाचला तें. आनी he has been in custody of Goa police, I am sure about it. ना जाल्यार कारण कितें आसलें गोवा पुलिसाक जो जर तो इतले दीस तांच्या कस्टडीन आसा जाल्यार डिसक्लोज करपाक? कसली प्रेस चोराक धरले जाल्यार प्रेस कॉन्फरन्स घेता मरे एस पी. एक चोराक धरले जाल्यार बाय सांजचे ते तुमकां मिडियाक धाडटा. हांगा नॉन कॉग्निजेबल केसीस आसत, पॉलिटिकल नॉन कॉग्निजेबल केसीस आसले जाल्यार 15 मिनटांनी it goes to the channels. And why? आनी तो व्हिडिओ पयलीं आयलो खंयच्या चॅनलाचेर? खंय आयलो तुमकां खबर आसा? Where CMO usually issues press statements, CMO usually sends what is there in their office. तुका आयलो, तुका आयलो रागार जावचें न्ही खंयच्याच मिडिया हावसिसांनी, but don't succumb to government machinery to false creation of false evidence. आज जर म्हज्या आंगार कितें येता गरजे भायर जाल्यार I will not hesitate to approach the high court in this case. ज्युडिशियरीन म्हाका फेथ आसा. I am already consulting my lawyer. हांव लॉयर आसाच, म्हाकाय खबर आसा म्हजे rights. I am already consulting my lawyers to investigate this crime in detail by an independent agency. आमी सांगिल्लें की जॉब स्कॅम आसूं, SIT आसूं, रिपोर्ट खंयच भायर सरना आनी थंय इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जायना. हांगा परत एकदां म्हाका दिसता इंडिपेंडंट इन्क्वायरीची गरज आसा, कारण जे आरोप जाल्या ते सामके सिरियस आसा. जे आरोप जाल्या ते डेप्युटी स्पिकराचेर आसा आनी डेप्युटी स्पिकरान म्हाका दिसता स्टेटमेंट केलो तुमी विचारल्या उपरांत की एफिडेविटाचेर नांव तुज्या बापायचें आसा म्हणून. His answer was, तो हांव न्ही मरे, तो म्हजो बापूय मरे. तो तुजो बापूय ना, म्हजो बापूय न्ही ना, तो सुलेमानाचो बापूय. तो तुजो बापूय भारतीय जनता पार्टीचो तो एक टायमार मिनिस्टर आशिल्लो, तो आज हयात ना. I don't want to say something against a dead person, but evidence is in writing, in affidavit form, which is a statement on oath. आतां सांगात परतें की ना, it is how can you believe an accused who is absconding? Contrary तुमी म्हणटा की आज तो व्हिडिओ म्हज्या अगेन्स्ट दिला म्हणून, म्हणजे that you want to believe, but you don't want to believe the video made by that accused while he was absconding, making serious allegations against SP Crime, DYSP Suraj and Joshua D'Souza. You don't want to believe that. आनी आज आयरॉनिकली म्हज्या अगेन्स्ट केला तो व्हिडिओ तुमी बिलीव करपाक शकता. लोक पिशे, गोंयकार पिशे. I don't think Goans are have lost their marbles. Government is trying to create fake evidence probably to arrest me. I will get myself arrested if they want me to be arrested, but I will stand by truth. And the truth is गव्हर्मेंटाचे ministers, गव्हर्मेंटाचे MLA, Bharatiya Janata पार्टीचे MLA SIT land ग्रॅबिंगान पुरेपूर इन्वॉल्वड आसा. Or else why is government hesitating to appoint a proper commission which is recommended by Jadhav committee? आज जाधव कमिटी भायर आयला as far as I know what I seen. So I think खंय तरी कोणाक तरी वाटोवपाचो प्रयत्न जाता, आमकां बळीचो बगरो आसा करपाचो प्रयत्न चल्ला. चोऱ्याक सोडून संन्याशाक फाशी म्हणून आमी आयकल्ले. आज this is nothing short of this. This is pure harassment, but we will weather all this. I don't think there should be anything. Sir तुमकां इंटरोगेशनान कितें क्वेश्चन विचारला? लायन बाय लायन एटलिस्ट मध्ये 200-300 क्वेश्चन आशिल्ले जे तांणी प्रिपेर करून दवरिल्ले आनी जे तांणी विचारले. Statement should be voluntary statement. I am not a accused, म्हाका इंटरोगेट करपाक जायना. Law provides I need to be my statement which is voluntary has to be recorded. Voluntary statement दिल्या उपरांत 10 तांकां वयल्यान येताले. म्हणजे I am sure it is Akshat Kaushal who is SP who is monitoring this investigation with directions from the government, because प्रत्येक फावटी every time IO has to go out to get the questions. म्हणजे IO is not using his mind in this case. IO is not independent. IO is a pawn used by SP Akshat Kaushal. Obviously Akshat Kaushal कोणाच्या अंडर आसा हें सगळ्यांक खबर आसा. Prepared question, as I said, हांवें ते दवरल्या questions. These are some of the questions. This is one of the thing which was prepared list. हांवें अजून पर्यंत विटनेसाक अशी प्रिपेर्ड लिस्ट जाता ती पळोवना. This is how it is. These are some of the questions. हे पळय राव, म्हणजे हांवें कन्फेशनल स्टेटमेंट बरोवन दिवपाचो आमकां. This is just one part of it. Investigation अशा तरेन जाता अशें आमी केन्नाच पळोवंक ना. हांव डिफेन्स लॉयर आसा, आमी हें सगळें पळयलां, पूण अशा तरेचें इन्वेस्टिगेशन आज फर्स्ट टायम पळयलां. I am not blaming IO or Old Goa police station, ताचे हात बांदून आसा, कारण डायरेक्शन वयल्यान येता and it is absolutely prejudicial investigation. म्हाका दिसता सिद्दीकीक ताणें आतां ऑफर दिल्या आसतली की अमीत पालेकाराक कसो ना कसो बळीचो बकरो कर, तुजें आमी सगळें सांबाळून घेता, तुका बरो ट्रिटमेंट दिता. नाल्यार suddenly Siddiqui who made statements, who is a crime accused, changes. म्हणजे तो वाल्याचो वाल्मिकी जालो आमचो न्ही, वाल्याचो वाल्मिकी रामायणांतलो असो जालो काय म्हणटा हांव. It cannot be की एक एक्यूज सडनली येता आनी एक व्हिडियो काडटा आनी ड्युरींग दीस टायम आपल्याक सरंडर करना, ताका अरेस्ट केलो म्हणटा गोवा गव्हर्मेंट, आनी तोय बी 2 दिसां पयलीं म्हणटा. 2 दीस कोणाच्या घरान रावलो तो? कोणाच्या घरान आसलो? एस पी क्रायमाच्या, DYSPच्या, काय म्हापशा व्हरून दवरिल्लो, खंय आशिल्लो? हे सगळें एक्सप्लेन करचें पडटलें. कश्या परिस्थितीन अरेस्ट जालो, कोणी अरेस्ट केलो, खंयची टिमीन खंय कनेक्टेड अरेस्ट केलो, हो व्हिडियो ताणें खंय काडलो, हो व्हिडियो खंयच्या IP एड्रेसांतल्यान लोड जालो, सगळें पळोवचें पडटलें. जे आमकां इन्वेस्टिगेट करता ते आज तुमी करात, तूं ताणें व्हिडियो खंय काडलो, खंयच्या IP एड्रेसाचेर, तांकांय हाडा ज्या IP एड्रेसांतल्यान हो लोड जाला, ज्या मोबायलांतल्यान किंवा सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांतल्यान लोड जाला, ते सगळ्या क्रायमांक हाडचें पडटलें. आनी I will not bow down to this pressure of government. Sir तुमच्या पार्टीच्या MLA police कंप्लेंट करता, मनांतल्यान तुका एक सांगता आज गजाल, this is too much and enough is enough. सरकाराक एक क्लियर कट मेसेज धाडपाक जाय म्हाका. तुमचा जर दम आसा न्ही, खंय तो सांगना, दम आसा जाल्यार ह्या क्रायमान म्हाका फुडें तुमी घालून कसो तो पळया. I will see to it that there is a judicial intervention in this and I will see to it that हे कोण कल्प्रेट आसा पळय, they are brought to book and we are not victimised. Amit, एक तुवें CDR आनी CCTVची मागणी केली. हय, तुमचे हांव ती पयलींय मागतालो, आतांय मागता, ती सरकार दिना. हांवें सांगिल्लें 11/12/2024, 12/12/2024 ह्या दिसाचे CCTV दिवचे. I will ask for under RTI. आनी ते जर म्हणत की ते ना म्हणून, जाल्यार एक गजाल आसा की ते लिपोवंक सोदता, कारण त्या दिसाचो पळटानाचो तुमचे कडेन CCTV आहा. That means your CCTV was functional, CCTV was functional, hard drive was functional, your DVR was functional. नाजाल्यार तुमी तितलोच सिस्टमॅटिकली रिलीज कित्याक केलो? तो व्हिडियो रिलीज केलो कारण हें दाखोवपाक जाय आशिल्लें की Amit Naik who was arrested and who is released in bailable offence, because the offence is bailable आशिल्ले. ताका रिलीज केलो आनी 4 दीस पीसीन दवरलो कित्याक? वीस दिवपाक, पॉयजन दिवपाक. In a bailable offence why was Amit Naik retained in custody of Old Goa police station? ताका पॉयजन खंयच्यान मेळ्ळें ह्या प्रश्नाचें उत्तर आजुनूय दिना पुलीस. म्हाका दिसूंक ना खंय पॉयजन, म्हाका पॉयजन दिसूंक ना खंय, उदक सोडून कांयच दिसूंक ना. सो म्हाका उदक दिलें, ताका पॉयजन कोणी दिलें? ह्या प्रश्नाचें उत्तर ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनान एस पी क्रायम आनी क्रायम ब्रांचान आन्सर करचें पडटलें. Is it expected that Goa police are going to investigate an accused who has made allegation against Goa police? म्हणजे होम मिनिस्ट्री म्हणपाक कितें सोदता, चीफ मिनिस्टर म्हणपाक कितें सोदता? We are not going to bow down. As I said, I will take a judicial recourse to this and I will see to it that the government and the police are to task. म्हाका वॉर्निंग दिवपाक जाय पुलीस डिपार्टमेंटाकूय, don't bow down under the pressure. I will hold each one of you personally. In your name I will join you as parties to the proceeding that I am going to file. आमकांय फॅमिली आसा, आमकां न्युसन्स जाता ह्या गोश्टीचो. आज सकाळीं 11 हांव भायर सरिल्लो, आतां 4 जावची जाली. आं, भुरग्याक प्रॉमीस केल्लें हांवें घरा आमी ट्रीप करतले म्हणून क्रिसमसाचे. आं, ते कोण करतलो येवन? एस पी क्रायम करतलो काय जोशुआ करतलो? कोण करतलो येवन ते घरा म्हज्या? This is the time that you are taking away from our families for your political gains. I will not let this happen. This is very personal. This has come personal and I will take it very personally this time. And that is why I thank every one of you and every one of our MLAs, leaders who have come here to support. Battle is going to be mine and I am going to take it head on. There is no doubt. Mister Palekar, तुम्ही म्हणता की तुमकां अक्यूज म्हूण ट्रीट केला पुलीस स्टेशनाचेर? The way it look like that victim आसता पळय किंवा एक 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 तुजो विटनेस आसता ताजो स्टेटमेंट वॉलंटरीली रेकॉर्ड करपाचो आसता. He has to give a voluntary statement. It is not, it has no sanctity otherwise. म्हाका इंटरोगेट करताले ते, आज म्हाका इंटरोगेट करताले as if I am an accused. I ask them हांव एक्यूज जाय काय म्हणून हे इंटरोगेशन करता. आनी मागीर म्हाका सांगलें ताणें की सिद्दीकीक अरेस्ट केलो म्हणून. अचानक न्यूज येता हांव हांगा आसतना सिद्दीकीक अरेस्ट, तोय बी 2-3 दिसां पयलीं. So I have not heard की ताजो रिमांड ना कांय ना, ताका अरेस्ट करून दवरला. कित्याक लिपयला ताका? खंय लिपयलो? ताजे कडल्यान कशे तरेन तो व्हिडियो करून घेतला? कळटा तो व्हिडियो करून घेतला म्हणून एका ब्लँक वॉलाचेर दवरला, चश्मा घालून वाचूंक लायला. So the way I am being treated, Siddiqui must be now the royal guest of this government. कित्याक आज ते म्हणटा की हो व्हिडियो is नाव अगेन कसले कितें तरी जबरदस्त आरोप केले म्हणून आयला ताजेर त्या न्यूजार. म्हणजे प्रॉबेबली ते बरोवन धाडटा की हो कर म्हणून न्यूज. अरे जबरदस्त आरोप कसले म्हजेर आरोप केले तुमच्या डेप्युटी स्पिकराचेर, क्रायमाचेर आनी हाजेर. Why are you not calling them? जबरदस्त आरोप केले तांचेर म्हणून न्यूज करूं ना, जबरदस्त केले आरोप म्हजेर. So any which way I think I am not an accused till date, but I have been treated like an accused today by asking me this interrogatory question. फाल्यां प्रॉबेबली ते आयज ताजे कडल्यान आतां हाडटले ताका ते. They were asking me to wait. I said हांव आनी कितें म्हणलें, रात चल्ला म्हणलें शेंदरी घालून न्हिदता हांगाच, जाल्यार तेंय करता म्हणलें, पूण कितें तें करा ना. आतां एक्युजाक ते हाडटले. That means Suleman is going to be brought in the custody and they are going to be taking his statement against me and will say की हाका आतां अमिताक घालया म्हणून. तुमी मदेंच चावले, हें जालें, एग्रेसीव कशें जालें ते कित्याक कित्याक लागून एग्रेसीव जालें? एग्रेसीव लागून न्हू, तुमी आज चोयलां हो सरकार कितें करता आनी हे पुलीस स्टेशन आनी ते काम करताय तेय सगळेच. It looks like everybody is hand in glove. There is no discipline. दोग जाण आमदार बसून आहा, we are come here, कितें उलयता फोनाचेर आनी कितें करता. You should have seriousness when people are here. You all are getting paid because of us. आमगे सगळ्यांगे टॅक्स पेयरां पयशे हिंग पगार म्हळ्यार करताय. आनी हे आज परिस्थिती असली जाल्ली आहा. On the eve of Christmas now we are going to be called here tomorrow. फाल क्रिसमसा एक दीस पयलो आमी येतले. ही परिस्थिती आज आमकां फाल सगल्यांक, फाल गोणसा पयले, ईदा पयले, सगळे आपआपल्यागे धर्मा पयले अशें करून लोकांक त्रास करपाची खबरो. बीफ बंद केल्लें आहा आज, ही आनी एक परिस्थिती. मडगांव चोयलें जाल्यार बीफ ना, जे कोणा आमकां क्रिसमसा रांदपा जाय, we are now made sure that you do not eat what we want. So ह्यो सगळ्यो परिस्थिती आज ह्या सरकारान येयल्या. We stand by our leader. आमी हे सरकाराक हेड ऑन घेवपाक रेडी आहा. आम अमिता बरा आहा as a party and as a alliance. We are going to ensure that we are going to crush the BJP's politics that they are doing, the revenge politics that they are doing, and the corruption that they have taken up in the state of Goa. Okay, thank you. I will check all the legal recourses. Harassment एका विटनेसाचेर अशें आसपाक जायना. If at all I what I am is I am a whistle blower. I have assisted. म्हजे कडेन कितें आयलें तें एका मिडियमा मार्फत आमी डीजीपीक दिलें. तें हांवें रस्त्यार वचून टिवीर दाखोवना. What was as a citizen of this state, a law abiding citizen, म्हजे कडेन एविडन्स जो आयलो, I told to give it to DGP. म्हणजे हांव दिवप न्ही फाल्यां डीजीपी असलो एविडन्स कितें आयलो जाल्यार आमी दिवपाचो. आनी what clear message are you sending for having send that video to DGP, which probably help them arrest that Siddiqui, which probably I believe so, because म्हाका दिसता 17 काय 18 तारीख ताका अरेस्ट केला, ताका लिपोवन दवरला तांणी हे स्टेटमेंट काडपा म्हज्या अगेन्स्ट, अशें म्हाका म्हायती मेळ्ळ्या. I will have to investigate all that thing from my independent sources. I will do it. पूण हे कित्याक करता विक्टिमायझेशन तुमी? सपोज जर म्हाका जर इच्छा नाशिल्ली लॉ कर कडेन एबायड करपाची जाल्यार हांव तो दिवचोच नाशिल्लो video. I am not even in the country. हांव ताजे विडियो मर्फ खंय करतलो रे? हांव पावलो जेन्ना म्हाका ते कळ्ळा तेन्ना सुद्दां हांव गोंयांत ना. सो म्हाका तो विडियो तो दितलो, हांव ते एडीट करतलो, म्हणजे हांव फॅमिलीक हॉलिडे घेवन वतलो आनी बेकारपणाची कामां करतलो, ती बी सरकारा विरुद्ध. सरकारा विरुद्ध उलोवपाक हजार गोश्टी आहा. ते रोज सकाळ सद्दां ऑपॉर्च्युनिटी दिता मरे. Scam after scam this government is involved in. Land scam, land grabbing scam, land conversion scam, तुजे रेवेन्यू डिपार्टमेंट हांगा, सो खंयचें डिपार्टमेंट ना जातून स्कॅम ना? Job scam, smart city scam, कितले आसा उलोवपाक. सिद्दीकी कोणाक जाय रे हे उलोवपाक? Siddiqui is a personal matter between him, SIT आनी कोणाचो बापूय. तो बापूय आनी ताजे संबंद पयलीं काडा सोदून, ते कोणाच्या बापायचे संबंद आसले. इतले तेंप आमी उलोवंक ना ह्या गजालीचेर. We didn't want to talk about it. It was a different personal issue, but today I am made to talk about it because you are victimizing me. For what reason? For being a witness and for helping law? कितें पिशेपणां? आपय मरे ते जोशुआक, आपय. ते एफिडेवीट खंय मेळ्ळें, कशें जालें एफिडेवीट? बेनामी ट्रान्झॅक्शन एक्ट लाय तेज्या हाका. Is it not benami transaction? Is it not money laundering? Benami transaction law आसा, बेनामी act. Why that law is not applicable to him? He should be arrested if that is so, or at least investigated. आमचेर आशिल्लें जाल्यार आमकां हाडचें नाशिल्लें? हा, मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट करता, बेनामी एक्ट, बेनामी प्रॉपर्टीज एक्ट आसा. If they say that this property was transferred in the name of Siddiqui by whoever's late father, then it's a crime. It's a crime under Benami Properties Act. Bring them and interrogate. ED लाया ताजेर. आमकां त्रास करता गरजे भायर. For what reason? गोंयकार पिशे न्ही, आमी पिशे न्ही, but we will 100% take this head on. It's my challenge to this government. Do whatever you want to do. I will not bow down. Amit Palekar, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. आम आदमी.